पत्रकार बंधू सगळ्यांना नमस्कार। आजच्या या पत्रकार परिषदेत तुमचे सगळ्यांचे स्वागत। आज या पत्रकार परिषदेत नाव बीजेपीचो मीडिया प्रभारी प्रेमानंद मामले आणि माझ्याबरोबर असतात आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार मुरगावचे आमदार श्री संकल्प आमोणकर। आजच्या या पत्रकार परिषदेचा विषय असा, तुमका सगळ्यांक खबर असा की काँग्रेसचे नेते श्री राहुल गांधी आणि सोनिया गांधी आमचे गाईड सल्लागार मेंटर असे सॅम पित्रोडा जे ओव्हरसीज इंडियन काँग्रेस नॅशनल काँग्रेस हाचे चेअरमॅन आसा, ताणी एक एकदम घृणास्पद आणि वांशिक आणि वर्णद्वेषी प्रकारचे वक्तृत्व काल पयर केला। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ताणें उत्तर भारतीयांक श्वेतवर्णीय व्हाईट्स म्हणले, ते युरोपियना सारखे दिसतात। दक्षिणेच्या भारतीयांक ते आफ्रिकन म्हणले ताणें, पूर्वेच्या भारतीयांक ते चीनी लोकांप्रशें दिसतात आणि पश्चिमेचे भारतीय आसा ते अरबा प्रमाणे दिसतात। अशा प्रकारचे एकदम घृणास्पद वंशद्वेषी असे आणि एकदम फुटीर असे वक्तव्य ताणें केले। आणि कोणाच्या वक्तव्य समज केलेल्या एखाद्या आम्ही ते करू येताले, पण हो जो मनीस पळय आसा तो गांधी परिवार पळय आसा ताचो सल्लागार मेंटर गाईड, कारण तो सगळ्या गोष्टींनी आणि ह्या इलेक्शनाच्या हातून तो तांकां सल्ले दीत असता, त्या सल्ल्याप्रमाणे परिवार पळय आसा तो वागत आसा। अशाच प्रकारचे अनेक प्रकारचे हे ताणें हाचे पयलीं वक्तव्य केल्ली आसा। म्हणजे राम मंदिर जेन्ना पयलीं बांदपाची सुरवात जाली तेन्ना ताजो कॉमेंट कित्याक जाय मंदिराक म्हणून भारतांत मंदिराक कित्याक बांदपाक जाय, अशा प्रकारचे वक्तव्य ताणें केलें। पुलवामाचो जेन्ना अटॅक जालो आनी ताजे नंतर तुमकां खबर आसा 2019 बालाकोट एअर स्ट्राईक झालं, म्हणजे पाकिस्तानाच्या टेररिस्ट कॅम्पाचेर भारतीय एअरफोर्सान हल्लो केलो। तेन्ना ताणें हें केलें खरो तो हल्लो जाला काय कितें, म्हणजे भारतीय जे सैन्य आसा ताच्या कॅपेबिलिटीचेर ह्या मनशान शंका उत्पन्न केली। ताजे नंतर ताका कोणें तरी विचारलें 1984चे जे सीख रायट्स जाले तेन्ना त्या बद्दल ताका कोणें तरी विचारलें, ताणें म्हणलें सो वॉट अशें जातात ते। अशा प्रकारचे एकावन्न एक इतलेच न्हय तर एका वेळार ताणें अशें केलें की डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर ताणें आमचें कॉन्स्टिट्यूशन पळय घटना कितें केली ती तो म्हणूंक लागलो की थंय नेहरूचे कंट्रिब्युशन पळय आसा ते चड आसलें बाबासाहेब आंबेडकराक। अशा प्रकारचो एक कॉमेंट केलो, म्हणजे तरेतरेचे अशा प्रकारचे कॉमेंट तो करीत आसता। आणि इतलेच न्हय तर जेन्ना जेन्ना राहुल गांधी विदेशांत लॅक्चराक बी म्हणून वता, भाशणां करपाक वता, त्या वेळार हो ताका सल्लो दिता सगळो कितें उलोवपाचें पळय तें। आनी मागीर थंय राहुल गांधी देशाच्या विरुद्ध अनेक प्रकारच्यो हे भाशणां करीत आसतात, म्हणजे ह्या देशांत डेमोक्रेसी मागीर चीनाचें हें करप, चीन तांचे लागून चालल करप, अशा तरेतरेची वेगवेगळी। त्यामुळे आमकां अशी शंका दिसता की ह्या ताजो जो गायड जो आसा पळय हो ज्या अर्थी ह्या परिवाराक गायड करता, सल्लो दिता, त्यामुळे राहुल गांधी आणि सोनिया गांधी वयले वयर भारत जोडो, भारत न्याय आणि अशा प्रकारची वल्गना जरी करत असता तर ती सुद्धा ह्या जी आयडिया पळय आसा ह्या सॅम पित्रोडाच्या त्या आयडियाकडे ते सहमत आसात ते कितें असो आमकां शंका दिसता। त्यामुळे राहुल गांधी आणि सोनिया गांधी हांणी हाजेर स्पश्टीकरण करचें आणि या देशाची माफी मागची अशी आमची मागणी आसा।
आणि त्यामुळे तुमकां खबर आसा की हालीं फाटीं कशा प्रकारे डिव्हिजिव्ह हे करता पळय मेंटॅलिटी जी आसा ताका फुडें दितात. फाटीं तो शिवकुमार पळय आसा कर्नाटकाचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर, ताचे भाव DK सुरेश हाणें म्हणलें की भारतान दक्षिण भारत म्हणून एक वेगळे राष्ट्र जावपाक जाय. त्यामुळे अशा प्रकारचे डिव्हिजिव्ह फोर्सीस जे आसा तांकां खतपाणी घालपाचें काम सोनिया गांधी आणि राहुल गांधी करता काय कितें अशी आमकां शंका दिसता. त्यामुळे ताणें हाचें स्पश्टीकरण करप हें खूब गरजेचें आसा. त्यामुळे हांव आतां परत फुडें आमचे आमदार संकल्प आमोणकर हाणें आपले विचार मांडचे आसता. तुमकां सगळे आमचे स्पोकपर्सन बाब मामलेन एक्सप्लेन केलेले आसा. खूब वायट गजाल घडलेली आसा. कित्याक आयज जे काँग्रेस पार्टीचो लिडर म्हणटा राहुल गांधी, सोनिया गांधी ही जी आपल्याक लिडर म्हणटा आनी आयज जेन्ना ही काँग्रेस पार्टी हे फुडें घेवन वयता एज अ लिडर म्हणून आनी तेंचोच जो सल्लागार आसा सॅम पित्रोदा आनी जो राहुल गांधी सदांच म्हणटा तो आपलो मेंटर म्हणून आयज खूब वायट दिसता. कित्याक आयज खंय तरी आमच्या देशा भितर डिफरन्सीस क्रिएट करपाक लागून आमच्या लोकांच्या मदीं मायंडान जे रॉंग विचार घालपाचो प्रयत्न चालू आसा ही खरीच वायट गजाल आसा. आयज जो स्टेटमेंट सॅम पित्रोदान केला, जो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा चेअरमॅन आसा ओवरसीज काँग्रेसीचो आनी तो भायल्या देशांत रावून आमच्या इंडियेच्या बद्दल आयज नाका नाका जाल्ले स्टेटमेंट करीत आसा. आमचे स्पोक्सपर्सन तुमकां सांगलेले आसा डिटेलान कितलेशे अशे इन्सिडंट्स आसा जे तेणेन आमच्या देशा बाबतींत उलयत येयलो आसा. आयज राहुल गांधीक विचारपाक सोदता हांव खरोच हो तुजो मेंटर, हो तुजो मेंटर जाल्यार तुजी सुद्दां मेंटेलिटी तशीच आसा. आयज जो मनीस जो स्टेटमेंट करता तो विचार नासतना करनासतना आनी आयज तो तुमच्या फॅमिलीचो खंय तरी सल्लागार, तो मागीर सोनिया गांधीचो जावं ह्या राहुल गांधीचो जावं ह्या काँग्रेस पार्टीचो, आयज त्या मेंटेलिटीचेर जर आमी हो देश फुडें व्हरोंक शकता तेज्या विचाराचेर हेज्या फाटल्यान दिसपाक येता की हो जो स्टेटमेंट केला हो आनी एक तेंचो मॅनिफेस्टो आसा काँग्रेसीचो डिवायड एंड रूल मेंटेलिटीचो. आयज खंय तरी देश आमचो जो आसा तो खंय तरी डिवायड एंड रूल करपाचो हो प्रयत्न चालू जाल्लो आसा. हे पयलीं तुमकां खबर आसा पयलीं काँग्रेसीन खूब ट्राय केले हो देश डिवायड करपाक जातीचेर कास्टाचेर. तेच्या उपरांत तेंच्यांनी ट्राय केले हो आमचो देश भारत देश डिवायड करपाक नॉर्थ एंड साऊथ म्हणून उत्तर आनी दक्षिण ह्या बेसिसाचेर ट्राय केले. आनी आतां परत असो स्टेटमेंट केला आनी परत अशी तेंची विचार आसा की हो देश जो आसा तो डिवायड करपाक सोदता ते आमच्या स्किनाच्या कलराचेर. आतां तुमकां डिटेलान सांगला ह्या स्किनाच्या कलराचेर स्टेटमेंट केल्लो आसा. आयज हो देश आमचो जो भारत देश आसा तो अखंड भारत म्हणटा आमी, ऑल आर युनायटेड. ही जी आमची डेमोक्रेसी आसा त्या डेमोक्रेसीन ह्या सगळ्या देशाच्या आमच्या लोकांक आमच्या देशांत तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कितली जाती आसा, कितली लँग्वेजीस आसा, रिलिजन आसा, बट सगळे आसतना सुद्दां हो देश आमचो अखंड रावलेलो आसा. आनी आयज जे स्टेटमेंट सॅम पित्रोदान केल्लेले आसा आयज आमच्या स्किनाच्या कलरा वरसून जे नॉर्थ इंडियेचे लोक आसा तुमकां सांगलेले आसा ताका व्हायट म्हटलेले आसा. एज अ युरोपियन लोक जे आसता व्हायट कलराचे तसले लोक म्हणून. मागीर आमचे वेस्ट इंडिया भितर लोक आसा तांकां ताणें अरब म्हटलं. अरबा भाशेन जे अरब देशाचे लोक आसा ते टायप. मागीर ईस्ट इंडिया आमचे लोक आसा ताका ईस्ट इंडियन जे लोक रावता ईस्ट सायडीक इंडियेचे तांकां चायनीज म्हणून सांगलेले आसा तेंचे फ्युचराक लागून. आनी परत आमचे सावथ इंडियेच्या लोकांक
तेजे सांगलाशे आफ्रिकन म्हणून पण आमचो काळो रंग आसा म्हणून. सो आयज असलो स्टेटमेंट करपाक जे काँग्रेसीचे लिडरशीप हेच्या वरसून तेंची जे विचारधारा आसा ते लोकांक सगळ्यांक कळलेले आसा. आनी असले स्टेटमेंट केन्ना येता फक्त असले इलेक्शनाच्या टायमार. आयज थर्ड फेज काबार जालेलें इलेक्शन तेजे उपरांत तांकां खंय तरी भंय जाल्लो आसा की बाबा आयज आख्खे देशभर काँग्रेसीक लोकांनी रिजेक्ट केल्लो आसा आनी आयज ही उरलेले फेसी भितर असले स्टेटमेंट करून खंय तरी आपलो उरलेली फेसी भितर खंय तरी आपल्याक एक फायदो जातलो म्हणून म्हाका दिसता अशी कशी तरी ही स्टेटमेंट करपाक लागलो. आयज सॅम पित्रोदाक उगडास करूंक जाय. डिस्पायट आवर डिफरन्सीस वी हॅव वन आयडेंटिटी एज इंडियन्स. आमी वांगडा आसा एक इंडियन्स म्हणून. आख्खो भारत देश एकत्र आसा. केन्नाच आमी खंयसर स्प्लिट जावपाचो अजून पर्यंत हो विचार म्हणटा तो तकलेन केन्नाच येयलो ना. These remarks are disgusting, unacceptable and insulting. They reflect a contempt of Indian identity. सॅम पित्रोदा आता सांगला अशें खुबशे स्टेटमेंट केले आसा. आमच्या राम मंदिराचेर जो स्टेटमेंट केल्लो आसा. आयज तो इंडियेचो जो कल्चर आसा पळय तेजेर उलोवन तो आमकां खंय तरी आमची जी आयडिया आसा आयडियोलॉजी ऑफ इंडिया ते खंय तरी वीक करपाक लागून म्हाका दिसता तो प्रयत्न चल्लेलो आसा. But that culture is very foundation of Indians democracy and diversity. होच कल्चर आमचो जो इंडियेचो कल्चर आसा हीच आमचे मेन फाउंडेशन आसा आमच्या डेमोक्रेसीचे आनी आमची डायवर्सिटीचे. आयज ह्याच कल्चराक लागून आयज आख्खो देश आमचो एकत्र आसला. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हो सॅम पित्रोदा भायल्या देशांत बसता. आयज हे काँग्रेसीचे जे आसा पळय ते लिडर सगळे फॉरेनर आसा आनी तांकां दिसता की हे सगळे इंडियन्साक आमी फॉरेनर म्हणून ट्रीट करपाक लागलेले आसा. वी आर प्राऊड दॅट वी आर इंडियन्स. तुमी फॉरेनर आसतले आमी इंडियन आमी भारताचे नागरीक कोण फॉरेनर न्हू. आनी तुमची जी आयडियोलॉजी आसा ती आमी कोणूच एक्सेप्ट करपाचें ना. खंयचोच भारतीय हे एक्सेप्ट करपाना आपल्याक फॉरेनर म्हणपाक. वी आर प्राऊड टू से दॅट वी आर इंडियन. आमी भारतीय म्हणून आमकां खूब प्राऊड फील जाता. बट आयज तेंची अशी स्टेटमेंटां आयकून खूबच वायट दिसपाक लागलेली आसा. हे जालें ते जालें. हालींच तुमी पळयला गोंयांत सुद्दां जो साऊथ गोवाचो कॅन्डिडेट आसलेलो कॅप्टन विराटो ताणें कितें स्टेटमेंट केलो आमच्या संविधानाचेर स्टेटमेंट केलो. जेन्ना गोवा लिबरेट जालें हो संविधान हाडून आमच्या गोंयच्या लोकांचेर ठोकलो म्हणून ताणें स्टेटमेंट केल्लो आसा. पूण तेंची विचारधाराची तेंचे मायंडसेट चिंता तुमी कशें आसा ते. They are going against our democracy. They are going against our Indian constitution. आयज असले मनीस आसा पूण तो एका सायडीक आमचो इंडियन देश आसा तो फॉरेनर करपाक सोदता. हे फाल्यां गोंयाक म्हणटले हे आमी पोर्तुगाल करुया. असले मायंडसेटाचे लोक आसा. तशेंच तुमकां आतां स्पोक्समॅन सांगलें आसा डी.के. सुरेश हे तेणें म्हटलें की आपलो आख्खो साऊथ इंडियन जे आसा ताका एक सेपरेट कंट्री करतले म्हणून आमी. अरे हो आख्खो देश जो आमचो डेमोक्रेसीचेर आयज सगळो टिकलेलो आसा. लोकांक आयज आमच्या देशा बद्दल प्राऊड फील करता. आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जे आयज स्टेप घेतला आयज देशा भितर इतली आमची शांती आसा. पयलीं आमी पळयताले टेररिजम अटॅक आयज खंय आसा सगळे काबार करून दवरलेले आसा. आनी आयज जे हे स्टेटमेंट जाता की आयज खरेंच हे देशा भितर जी काँग्रेस पार्टी आपल्याक म्हणटाले आमी वी आर द बिगेस्ट पार्टी स्ट्रॉंगेस्ट पार्टी आयज ती काबार जालेली आसा. आयज तेंच्यांनी जे लास्ट टायम सीट मेळ्ळा तेज्या पेक्षा अर्धे सीट तांकां मेळपाना हे तांकां कळलेलें आसा. हे लोकसभा इलेक्शन जाल्या उपरांत काँग्रेस परत आसा तशी परत हांव रिपीट करता ही रिजनल पार्टी जावन पडटली. आयज तेंची लिडरशीप कोलॅप्स जालेली आसा. आयज तेंचे भितर क्रायसीस जाल्लेली आसा लिडरशिपाची. कोणूच तेंच्या लिडरशिपाक एक्सेप्ट करपाक तयार ना. तो मागीर देशाचो राहुल गांधी जावं सोनिया गांधी जावं आनी बाकीचे कोण मल्लिकार्जुन खरगे जावं कोणूच जावं कोणाकूच ते एक्सेप्ट लोक एक्सेप्ट करपाक हे सगळे फुटिंगगिरीची लिडरशीप करपाक लागलेले आसा. गोंयांत सुद्दां तेच चल्लां. तांचो अध्यक्ष आसा अमित पाटकर आसा बाकीचे आसा तांकां कोणूच लोक एक्सेप्ट करना. कित्याक आयज ते लोकांचे प्रश्न घेवन वचना ते स्वताचो स्वार्थ पळयता आपलो स्वार्थ पळयता. आयज देश वांगडा दवरपाक लागून आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर
काम करीत आसा आनी म्हाका दिसता लोकांनी डिसायड केलेलें आसा परत थर्ड टायम आमचो भारतीय जनता पार्टी सत्तेर येतली, परत देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जातलो, हेच्या भितर मातसो दुबाव ना. दोन्ही सीट जे गोंयचे साऊथ गोवा नॉर्थ गोवा आसा हे आमचे भारतीय जनता पार्टी जिखून येतले. बट हे सगळें सांगता आसतना हांव जी काँग्रेस लिडरशीप आसा, जे सेंट्रलाक आसा राहुल गांधी, सोनिया गांधी, तशेंच गोंयचे लिडरशीप जो त्यांचो पार्टीचो अध्यक्ष आसा हेंच्यांनी माफी मागची लोकां कडेन, गोंयकारां कडेन आनी भारत देशाच्या सगळ्या लोकां कडेन माफी मागची. जो स्टेटमेंट आयज सेम पित्रोदान केला आनी हेंच्यान जर माफी मागोना जाल्यार हे खंय तरी त्या स्टेटमेंटाक सपोर्ट करता हेजे वरसून आमकां कळोन येता. थँक्यू. ताका काढलं रिझाईन ताका काढलं सर काँग्रेसान. रिझाईन झालो. आयज रिझाईन तो जालो म्हणून हेजे प्रश्न सोंपना. तो रिझाईन जालो म्हणून समजा ताणें स्टेटमेंट केला, आमच्या देशाच्या विरुद्ध स्टेटमेंट केला. हे लिडरशिपांनी तेजो माफी मागची, कित्याक हेंच्याच लिडरशिपाच्या अंडर ताका तें पोजिशन दिलेलें आसा एज अ चेअरमॅन ऑफ काँग्रेस ओवरसीज पार्टीचो. सो हेंच्यांनी माफी मागपाची आसा देशा कडेन. तो रिझाईन जालो म्हणून इश्यू काबार. Why do you think there was a low water turnout in Vasco? See, in Murmugao Taluka, I think it is for the first time that the turnout was very high, especially in Murmugao constituency. There was a turnout of 75%. First time in the history. We never had such a high percentage. And in entire Murmugao Taluka, yes, we have a very high voting percentage. As far as Vasco is concerned, yeah, there was less because Vasco. We have a lot of people who are especially from Uttar Bharatiya and from South Indians and all who are settled in Vasco. But because of this holidays period, they are already planned to go to their native place and all this type of things were there. That's why there was a low turnout. But whatever percentages has happened, that is in the favor of Bharatiya Janata Party. What is the lead you are expecting in Murmugao? What is the lead you are expecting in Murmugao? It will come to the 1/4. But as far as my confidence is there and the people who has come out to vote in such a large number, it is the first time in the history that Murmugao has voting percentage has gone to 75%. And I am confident because I always said that this time we are going to give 80% of the voting percentage to Bharatiya Janata Party. So still I am confident in my constituency. Still we will try. I am confident that 80% of the voting which has taken place will come to Bharatiya Janata Party. So, milling to support the Of course, he is the party. He is from the party, and our chief minister and our party president has definitely spoken to him. So lead तुम्ही मानता हे दोघांचे लीड सगळं क्रेडिट गोज टू एंटायर पीपल. सगळे लोकांक कार्यकर्ते, बारीकचे बारीक कार्यकर्ते, आम्ही लीडर, आम्ही घराकडे बसलेले, बट जे काम केलेले आसा पार्टीक लागून ते आमच्या कार्यकर्त्यांनी केलेले आसा. त्याच्या भितर मागीर पंच मेंबर येयले, झेडपी मेंबर येयले, काउन्सिलर येयले, आमचे मंडळ अध्यक्ष येयले, आमचे 15 प्रमुख येयले, आमचे बूथ कमिटीज येयले, जेंच्यांनी रात दीस एकठांय करून हे काम केलेले आसा. खरोच श्रेय म्हणटा तो तांकां वयतलो, खंयच्याच लिडराक न्हू, श्रेय तांकां वयतलो, ह्या लोकांक वयतलो जेंच्यांनी हेजे आयज काम केलें आसा. तेच्या लागून आमची आयज दोनूय सीट जिखून येतले. We are talking about especially Murmugao. So we दोघांचे lead. आम्ही सगळे गोंयचे उलया न्हू, नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा. इट इज नॉट अ क्वेश्चन. मुर्मुगांवच्या हांवें तुका ऑलरेडी सांगता, तुका सेपरेट उलोवंक जाय. हांवें तूं मुर्मुगांवचें सेपरेट You don't want to give a credit even to Milling. हांव सेपरेट उलयता मात तुजे कडेन सगळे इंटरव्यू